Deepak Dhavlikar has said that financial limitation and the growing influence of major national parties are among the main reasons why the Maharashtrawadi Gomantak party has not produced a chief minister since the tenure of Dayanand Bandodkar and Shashikala Kakodkar. He stated that despite limited resources, the party continues to contest elections strongly and has maintained its presence in Goa Legislative Assembly while preserving its distinct identity in the state's political landscape. मगो पक्षाचेर खंयच्याय पक्षाचेर टिका जावं हें राजकारणांत चालूच आसता आनी टिका हीच सारकी खऱ्या अर्थान जावं खऱ्या अर्थान ही टिका ही जावंक जाय. उगीच आपल्या फायद्या खातीर कोणाचेर टिका करप किंवा दुसऱ्याक कितें म्हणप हें बरोबर न्ही. हांव तुमकां पयलीं सगळ्यांत आज गोवा स्टेटहूड डे गोंयच्या सगळ्या समाजाक आमच्या मोगो पक्षाच्या वतीन सगळ्या गोंयकारांक हांव गोवा स्टेटहूडाच्यो शुभेच्छा दितां. आतां इलेक्शनाक एक 6-7 म्हयने उरल्या. आतां वातावरण तापतलें. आतां वातावरणांत लोकूय एकामेकाचेर कितें उलोवपाक लागतले. पूण हे प्रत्येक फावटी घडटा. आतां इलेक्शन आयलें की मोगो पक्ष सगळ्यांक दिसता कितें. पूण मोगो पक्षान महाराष्ट्राची गोमंतक पक्षान लिबरेशन जायसर आज पर्यंत कितलें काम केलां आनी कोणाचें केलां हें खरें पळोवपाची गरज आशिल्लें. बहुजन समाजाक कितें हिताय आनी सुखाय म्हणटाले ते भाऊसाहेब बांदोडकराच्या माध्यमांतल्यान सुरू जाल्ली तें आजून मोगो पक्ष हो बहुजन समाजाचोच आसा आनी बहुजन समाज कामूच करता. म्हणून आज आमच्या सारक्या कडेन सगळो बहुजन समाज चडांत चड गोंयचो आजून आमचे बरोबर एट्रॅक्टीव आसा. अजून आसा पूण एमजी पक्षाचो अजून पर्यंत भाऊसाहेब बांदोडकर आनी शशिकला काकोडकर नंतर मुख्यमंत्री जावना म्हणजे तेका खूब हें आसा. कारण एमजी पक्षाय फायनान्शियली वीक आसा. काँग्रेस आयली परत मोगोचे फोडपाक लागली परत भाजपा आयलो मोगोचे फोडपाक लागलो. अशे मोठे पक्ष येवन राष्ट्रीय पक्ष येवन हें करता. पूण मोगो पक्षान आजून टक्कर दिल्ली आहा मोठ्या पक्षाक. तेचें अस्तित्व आजून दवरिल्लें आसा. गेलीं 60 वर्सां मोगो पक्ष एका चिन्हार लडयता. सातत्यान आपलें अस्तित्व ताणें विधानसभेत दवरलां हें म्हत्वाचें आसा.